गितां आमी गायता सौम्या हसून ताचे मुखार येता कितलो वरतो तो देवांचो हसून फावो जालो मोगान आमकां पोसतो कितलो वरतो तो देवांचो हसून फावो जालो मोगान आमकां पोसतो कितले व्हडले सौम्या मागाचे तुज्या घरान आमी आज येवचे तुज्या नांवाक आमी स्तुती गावचे तुज्या महिमे खातीर जियेवचे संतोषाची गितां आमी गायता सौम्या हसून ताचे मुखार येता कितलो वरतो तो देवांचो हसून फावो जालो मोगान आमकां पोसतो कितलो वरतो तो देवांचो हसून फावो जालो मोगान आमकां पोसतो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमच्या समिया जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोर आणि पवित्र आत्म्या सैव आमचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू थंय मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो तुमची भुरगीं शिकतात आनी टिचरां शिकयतात परीक्षा टिचरां बरयतात की ह्या भुरगीं बरयतात कित्याक टिचरांनी बरोवन टिचरांनी परीक्षा बरयल्या भुरगीं पास जातात ते जायनात न्हू आनी भुरगीं केदाळ पास जातात जे कितें टिचरांनी बरें शिकयलां ताका ध्यान दिवन आयकल्लें समजून घेतलां मात्र न्ही समजल्लें मतींत तांणी दवरन मागीर त्या सवालांक सारकी जाप बरोवन मागीर ती पास जातात वय मू जेजूय मागतालो ताणें मागचें पळोवन शिसांनी म्हळें आमच्या खातीर माग मेस्त्री म्हळें आमच्या खातीर माग मेस्त्री म्हळें ताका मागचें पळोवन ताणें मागचें पळोवन शिस म्हणाले आमकांय मागोवंक शिकय आज तुमचे खातीर हेरांक मागोवंक सांगनाकात हेरांनी मागचे बरी तुमी मागचे खातीर त्या शिसां बरी आमी जेजू लागीं हें मागया मेस्त्री आमकांय मागोवंक शिकय आनी तो शिकयता न्ही शिसांक शिकयल्या बरी तो शिकयता ताणें बसयल्या पवित्र आत्म्या द्वारी तसो पवित्र आत्मा आमकां कितें मागचें कशें मागचें कोणा लागीं मागचें म्हणून शिकयता देखून त्यास पवित्र आत्म्याक आमी देण्या रुपार जोडूंक ना तर जोडचे खातीर आमी बापाक उलो मारया आनी गळ्याक केल्या तर बापा लागचें बोक्सांनी मागया हेरांक मेळिल्लो पळोवनी आमच्या थंय ती तान भूक उदेवंक ना तर एकामेका लागचें बोक्सांनी मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पवित्र देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सांगून सांगता म्हणून चिंतून कोणाक सर वायट आदार बरें सोडून आमी जायतीं पातकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच संवार बरी सगळ्या देवदूतांनी भोगता आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वती देवा लागीं विनंती करत म्हणटा सर पददा देव आमचे एकाकृत करून सर आमची फातखां बगसून आमकां सोसणेच्या जिविताक फावो सौम्या सौम्या Krista Kakrutka Krista Kakrutka Somya Kakrutka Somya Kakrutka Mahima, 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 Mahima Deva Sargi Anishanti Tacha
स्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्ववेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या तो वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोमिया येशू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पोता सोमिया देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप काढता आमची काबूक तू बापाच्या भुजात बसलाय आमचे मागे मानून घे त्या पवित्र सांगाते देवा बापाचे महिमे येशू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सर्गीच्या भोव मोगळा बापा तू आसाय सरगार आनी तुझे दिश्ट दवरून तुका उलो मारूंक तुज्या पुता जेजून आमकां शिकयलां तें मागणें आमी चीत देवन आयकूंक मागणें त्या भावार्थान आमी मागूंक आनी तुजो भरपूर आदार आशिर्वाद करपा जोडूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वसाप अवस्वर 8 वाक्य 26-30 मुसर तशेंच आमचे अस्कतकायेन आमकां आत्म्याचो आदार आसा कित्याक कितें आनी कशें मागचें तें आमी नेणाव जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जायना तें आत्मोत्सव आमचे खातीर आपल्या हास्कार सुस्कारांनी विनंती करता आनी आमच्या अंतस्करणाची गूट जाणा आसा तो देव आत्म्याची खुशी कितें म्हूण जाणा कित्याक आत्मो देवाचे कुशेक सरी जावन देवाच्या खाशा लोकां खातीर देवा लागीं विनंती करता ह्या शिवाय आपणाचो मोग करतल्यांक म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणें दिलां तांकां सर्व संगती देव तांच्या बऱ्याक पडासो करता म्हूण आमी जाणाव जांकां विंचून काडचें आदींच तो वळखून जाणा तांकां आपल्या पुताच्या सारक्याची जावंक ताणें निर्मिलां अशें जायत्या भाव भोंवड्यांच्या घरांत आपल्या पुतान मलगडो पोतू जाय जाय म्हणून ताणें येवजिलें ह्या पासत जांकां ताणें असले येवजणे निर्मिली तांकां ताणें आपयलीं जांकां ताणें आपयलीं तांकां ताणें नितिवंत केलीं जांकां ताणें नितिवंत केलीं तांकां ताणें आपले महिमेंत भागीदारांक केलीं देवाचें उतार हें देवाचे वडणूक हालेलुया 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 भूतान तुझे सोम्या देवा मोजा मेटा प्रकाश माको मोजा निस्मर्त्या जीवना हालेलुया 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 हालेलुया
Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वे स्पोर तुमचे सवे असो, तुमचे सोवे असो. साजवा परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जो असो शुभवर्तमान अवस्व 17 वळ 20 तावन 26 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 17 and verses 20 to 26. हंचे पसत मात्र मागिना, बगार हंचे उतार ऐकून म्हाका सत म्हणतल्या पासोती हांव मागता. बापा ते समेस्त एक जावन तूं म्हजे थंय हांव तुजे थंय एक जावन आसचे बरी, ते आमचे थंय एक जावन आसूं. अशें तुवें म्हाका धाडलोलो म्हणून संवसारांत सत म्हणचे पासत ते समेस्त एक जावन आसूं. आमी एक तशें ते एक जावच्याक तुवें म्हाका दिल्लीस महिमा हांवें तांकांय दिली. हांव तांचे थंय आनी तूं म्हजे थंय आसूं न्हू, तांचो एकवट संपूर्ण तरान एक जावं. तवळ तुवें म्हाका पाठयलाय म्हणून आनी तुवें म्हजो मोग केल्ले बरी, तूं तांचोय मोग करताय म्हणून संवसाराक कळीत जातलें. बापा हांकां तुवें म्हाका दिल्याय. संवसाराच्या आरंभ आदींच तुवें म्हजो मोग करन. तुवें म्हाका दिल्ली तीच महिमा तांणी देखच्याक हांव आसां थंय तांणी आसा जंय म्हणून म्हजी आशा. नितीवन बापा, संवसार तुका वळखना पूण हांव तुका वळखता. तुवें म्हाका पाठयलोय म्हणून हेय वळखल्यात. म्हजे भयर तुका आसा तो मोग तांचे तें आसच्याक आनी हांवेंय तांचे सवें रावच्याक तुजें नांव हांवें तांकां कळीत केलां आनी की हांव तें कळीत करतलो. देवाचें उतर हें वखडी तुका क्रिस्ता. आमी एक तशें तेय एक जावच्याक तुवें म्हाका दिल्ली महिमा हांवें तांकांय दिली. बापा पुता पवित्र आत्म्या सवें एक जावच्याक जेजूचें उतर आयकून सत मानच्याक जेजू अशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. आदल्या हप्त्यान हांगा अवस्थे रितीर जाली, भावार्थाची रितीर. आनी ह्या भावार्थाच्या रितीरेंत जायतीं नेणटीं भुरगीं आसलीं. सरी सुमार 8-9 जाणां भुरगीं आसलीं. आनी तुमी जाणात हांगा वस्ते रित्र्या वेळार पयले 3 दीस आयतार सोमार मंगळार सांजेर हांगा आराधन आसता आनी भरती 1 वर आराधन आसता. आनी त्या आराधना वेळार सगळ्या दिसा आमी आयकल्लें देवाचें उतर ते परत आमी नियाळ करन. त्या उतरांचेर हांगासर मागोवंक अवकाश आसा. आदल्या हप्त्यान जाल्ल्या वस्ते रितीरेंत हांगासर आसलीं नेणटीं भुरगीं उबे रावन मागतलीं. पूण जायतीं वर्सां मालगडी शिकल्लीं या जायतो अनुभव आसलीं उठोवन उबे रावन मागोवंक सकोंक नात. देखून फाटल्या 2 हप्त्यांत त्या घडयेंत हांव मागणें करतना ह्या विशयान चिंतून आसलो कित्याक मागणें करूंक शकनात गे म्हणून. आनी थोडीं प्रायमतां उठल्यार तांच्या तोंडांत उतरांत भायर येवंक नात. घुसपडून म्हणल्यार बरी तशींच बसलीं. कित्याक तशें जाता गे म्हणल्यार सवाल म्हाका उदेल्ले. त्या दाळा देवान उतार दिलें. कीर्तन 8 आनी वळ 2 सांगता. Psalm 8 and verse 2 सांगता. ल्हाना भुरग्यांच्या आणि दुधाच्या बाळांच्या तोंडान तूं तुजी स्तुती करूंक लायतलोय. फतेन वास. ल्हाना भुरग्यांच्या आणि दुधाच्या बाळांच्या तोंडांत
तू तुझी स्तुती करूंक तू लायताय तुझी स्तुती करूंक लायतलय. जावं परो थोड्यांनी निर्णय घेतला सगळ्या जिवितांत हांव मागचो ना मागची ना म्हणून. तसल्यांक देवच पळोवन दी. जावं परो थोड्यांक कशें आसा म्हाका मागोंक नाका तांकांय देवच पळोवन दी. कोणी आसात गे तुमचे मदीं म्हाका मागोंक नाका म्हणजे कोणी आसा जाल्यार हात उबारा देरान. सगळ्यांनी मागोंक जाय. मागोंक कोण शिकयता? आतां तुमी भिकाऱ्यांक पळयला तांकां भीक मागोंक कोण शिकयता? भिकाऱ्यांक भीक मागोंक कोण शिकयता? कोणी शिकयना. परिस्थिती शिकयता. भिकाऱ्यांक भीक मागोंक कोण शिकयता? परिस्थिती शिकयता. कसली परिस्थिती? खावंक कांय नासलेल्या वेळार, जेवंक कांय नासलेल्या वेळार, न्हेसोंक कांय नासलेल्या वेळार. वय मू तशें म्हणटा कालूच एक व्हिडिओ हांवें आमच्या कुठला हाजेर चॅनलार पळयलो. आयताराचे घरा वचून आमकां न्हेसोंक ना पांगरोंक ना म्हणून मुस्तायकी वट्टू करतात खंय. सोमारात हांव रस्त्यार बसून विकतात खंय. देखून तिके जागृत रावा. जेन्ना ती परिस्थिती येता तुका तूं नाका जाल्यार तूं भीक मागताय. वय मू तसलीच परिस्थिती तुका आनी म्हाका आमकां आयल्यार आमी देवा लागीं मागूंक शकता ना. देखून तसली परिस्थिती तो हाडटा. तसली परिस्थिती तुज्या म्हज्या जिवितांत तो हाडटा भाव भयणीनो. ती परिस्थिती येवंक राखा नाकात. ताच्या पयलेंच मागोंक शिका. देखून आज आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता. जो असो शुभ वर्तमान असो 17:9 ऐका. जॉन चॅप्टर 17:9 पयलें ऐका. तांचे पासत हांव मागता, तांचे पासत हांव मागता. संवसारा पासत हांव मागिना. देखून संवसारा पासत मागोंक वचनाका. आमचो संवसार बरो जायचे, आमचो देश बरो जायचे म्हळ्यार जेजू म्हणटा संवसारा खातीर म्हळ्यार समजता तुमकां. कोण संवसाराक चिटकाल्यात, लाभ जाल्यात, संवसाराचे गुलाम जाल्यात, संवसारांत संपूर्ण तरान देवाक वळखनासतना जियेतात. तांचे पासत हांव मागिना म्हणटा जेजू. आनी तुवें म्हज्या हातीन दिल्याय पासत हांव मागता. तुवें म्हज्या हातीन दिल्ल्या पासत मागता म्हणटा जेजू. बेजार करिनाकात. आदल्या हप्त्यान हांगा कित्याक म्हळ्यार ती पुराय तास हांव पयलें म्हज्या हातांत येतात. म्हज्या हातांत येयल्या उपरांत सोमार सकाळीं बसून हांव पुराय ती सलिसान तांणी वाचच्या खातीर मुटव्यान हांव बरोवन टायप करूंक दिता. आनी टायप करून दिल्ल्या उपरांत हांगा 5 दीस त्या 6 दिसां खातीर मी मागता. आदल्या हप्त्यान भावान ह्या भयणीन हांव नेना. कोणा खातीर मागाचें म्हणलें नांवय ना आनी कोणें त्या सामान गेल्यान म्हणलें नांव ना. पूण एकल्यान 9 त्या सामान बरोवन गेल्यात. एकल्याक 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 खंयच्या तकल्याक म्हणून म्हाका समजना. हांगा जेजू कितें म्हणटा? तांचे पासत हांव मागता. संवसारा पासत हांव मागना. संवसारा पासत हांव मागिना. मागिना. तुवें म्हज्या हातीन दिल्याय. तुवेंच म्हज्या अधीन दिलाय. तांच्या पासत हांव मागता. तांचे पासत हांव मागता म्हणटा. आज आवय बापायनी मागायचे कोणा खातीर? तुमच्या अधीन दिल्ल्या तुमच्या भुरग्यां खातीर मागतात गी म्हण तुमकां दिसारा. ह्या कोणा दुसऱ्या मागोवंक सांगतात गी म्हण दिसारा. शिक्षक आसात तुमच्या अधीन दिला भुरग्यांक तुमी मागतात गी म्हळें दिसारा. हांगा आमच्या अधीन दिला तुमकां तुमच्या खातीर आमी मागता गी म्हळ्यार आमकां असं विचारूंक आसा. म्हजे अधीन कोणाक दिला तांचे पासत हांव मागता. पळय न्ही समजून घे. एक एक उतार समजून घेया. जेजू कोणा खातीर मागता? म्हजें आसा तें सगळें तुजेंच. तुजें सगळें म्हजेंच. म्हजी महिमा तांच्या मार्फत परगट जाता. कित्याक कित्याक मागता? तांणी म्हाका वळखा जाय म्हणून, स्विकार करी जाय म्हणून, मात म्हजे एकवटांत येस जाय रावा जाय म्हणून, हांवें जोडलेली महिमा तांणी जोडी जाय म्हणून. पळया न्ही आतां ते कोणताय मिसाळ सुरवे सांगलें टिचरां शिकयतात कित्याक? तांचो सांबाळ तांकां म्हयन्या मेळाचें म्हणून. वय मू
बोरी खरी शिक्षकां शिकयतात कित्याक? ही ट्युशन दितेली शिकयतात कित्याक? हर एकल्यान उत्तीर्ण जायचे, पास जायचे म्हणून. हांगा जेजू कित्याक म्हणटा? हांव मागता तांच्या खातीर. कित्याक मागता? म्हजी महिमा तांचे मारिफात परगट जाता. म्हजी महिमा तांच्या मारिफात परगट जावचे खातीर मागता. जर्मनीत हांवें एकटी वाचलें, हायेस्ट सांबाळ गव्हर्मेंट दिता खंय टिचरांक, शिक्षकांक, मास्टरांक. न्ही डॉक्टरांक, न्ही इंजिनियरांक, न्ही आनी कोणाक, न्ही राजकीय फुडाऱ्यांक. तुमी चिंतू बरो कित्याक? जर्मनीत हायेस्ट सॅलरी शिक्षकांक. इंजिनियर जाल्यार कोणा वरवीं? हे डॉक्टर जाल्यार कोणा वरवीं? हे कोणी टेक्निशियन जाल्यार कोणा वरवीं? कोणें केलां तांकां डॉक्टर? कोणें केलां तांकां इंजिनियर? कोणें केलां तांकां एक नर्स? केन्ना चिंतलां गे मी? आनी आमी आमच्या शिक्षकांक जावं दी, आमकां शिकयल्या मिस्त्रींक जावं दी, टिचरांक मास्टरांक जावं दी, आमी खंयच्या दृश्टीन पळयता? हांगा एकलो मिस्त्री आसा, आपल्या शिसां पासत तो मागता. तांणी ताका वळखुच्या पासत न्ही, ताचे बरी ताणें जावच्या पासत, ताका मेळिल्ली महिमा तांकांय मेळच्या पासत. आनी ह्या फुडां हांव संवसारांत ना, पूण ते संवसारांत आसात. हांव तुजे सरशी पाटी येता. पवित्र बापा, पळयान गी, आतां कंत संवसारांत आशिल्ल्यांची, संवसारांत आसून ताका वळख काडल्यांची कंत जेजूक. तो वेता, सर्गाक वेता, बापाच्या गोपाक वेता, तेज्या महिमेन भागीदार जावंक वेता. देखून ह्या शिसां पासत, संवसारांत आसल्या शिसां पासत कितें मागता? म्हाका तुवें दिले तांचे सवे आसतना तुज्या नांवाचे सक्तेन हांवें तांकां सुरक्षीत राखले, अशें पवित्र पुस्तकी बरोवन आशिल्लें सिद्धी जावच्याक. जाचे निसंतन जावंक जाय आसले, तो एकलो शिवाय हेर कोणूच नाश जावंक ना. एकलो जुदास गेलो, ताजे निसंतन जावंक आशिल्लें तुमी बरोवन घाला, पूण उरिल्ल्यांक म्हज्या स्वाधीन दिल्ल्यांक, म्हज्या स्वाधीन दिल्ल्यांक म्हणटा जेजू. म्हज्या महिमेन तांणी भागीदार जावच्या खातीर आनी हांव आसा ते तांणी आसच्या खातीर, जे मिसांव तो घेवन आयलो संवसाराक तें जारी जावच्या खातीर. देखून हर एक भाव भयण तुजे आनी म्हजे आमचे आमकां दिल्लें एक मिसांव आसा, एक काम आसा, जबाबदारी आसा. ताचो उद्देश कितें म्हणल्यार आमच्या मतीन कंसा जाय. ह्या म्हज्या सेवे वरवीं, ह्या म्हज्या शिकवणे वरवीं, ह्या म्हज्या जावं पुरो हांगासर म्हाका मेळिल्ले अवकाश ह्या संदर्भा वरवीं ताका महिमा जायची. मात न्ही ताज्या महिमेंत आमी भागीदार जायचे. ओके, एकलो गेलो, ताजे निसांतान बरोवन गेल्लें, तो गेलो वचून दी. ताजे उपरांत आनी आतां हांव तुजेशी पाटी येता. म्हजो संतोष तांकां संपूर्णयेन मेळच्याक संवसारांत आसतनाच हांव हे परी उलयतां. म्हजो संतोष आदल्या हप्त्यान ताणें सांगला, ताजो संतोष भरपूर जावच्या खातीर. जुवान संजेला वचून 15 आनी वळीक करायका. म्हजो संतोष तुमचे ते म्हजो संतोष तुमचे थंय आसन. तुमचो संतोष भरपूर तुमचो जावचे संतोष भरपूर जावच्या खातीर. ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव केदाळे उलयतां. असलें मन तुका ह्या म्हाका आमकां उपजालाय. म्हाका मेळिल्ली शांती ताका मेळाजे, म्हाका मेळिल्लो संतोष ताकाय मेळाजे, म्हाका मेळिल्ली जाणवाय ताकाय मेळाजे, म्हाका लाभिल्ली कृपा तांणी जोडीचे. केन्ना आयलां तुमच्या मतीन? आमी कितले स्वार्थी पळया बाव बीन हांगा. जेजू कितलो निस्वार्थी पळया. कितें वाचलें परत वाचती वळ? म्हजो संतोष म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून, तुमचे थंय आसून, तुमचो संतोष भरपूर तुमचो संतोष जावचे भरपूर जावचे खातीर. ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. हांगा आमच्या हर एका रितीचो महत्व ह्या हेंचो उद्देश तो. जुवांचे पयलें पत्र वचोर 1:4 कितें म्हणटा? 1 John chapter 1 and verse 4. कित्याक हांगा वस्ती रेतेऱ्यो, कित्याक शुक्रारची रेतेर, कित्याक शनिवाराची रेतेर, कित्याक विनवण्याचे मागणे, कित्याक एक हप्त्यान मंगळारा घरांत मागणे, कित्याक हांगासर आमी सांगता मेळटा 7th ऐका. तुमचो संतोष भरपूर जावच्याक संतोष भरपूर जावच्याक हे आमी बरयता. हे आमी बरयता, ह्या उलयता, हांगासर आमी सोलोवन व्हरता.
देखून ह्या वरी तुमचो संतोष भरपूर जायचे, शिकोण ऐकून तुमचो संतोष भरपूर जायचे, गायन करून तुमचो संतोष भरपूर जायचे, हांगा सकट सांगात म्हणे एक स्तुती करून तुमचो संतोष भरपूर जायचे, मागीर मात्र न्ही आमचो एक कोट मोग माय पासता जेवणात आमचो संतोष भरपूर जायचे. घरा फाटी येताना संतोष भरपूर जायचे. आणि पोर सांगला न्ही कीर्तन 120 वोल्ट सो येताना दुकान गळोवन येतात, फाटी येताना खांद्यार पेंड्यो घेऊन येतात, तशें संतोष जायचे. ऐका, रडत ती वेतात येताना तुम्ही रडत आयल्या जावं पुरो घेऊन ओमचे बी. वय तुमचे ओमचे बी म्हळ्यार तुमची कंत गी बेजारायगी रारायगी वजेंगी पातकांगी कितें जावं दी. गितां गावन परतून येतात, पूण गीत आंगावन तुम्ही वेतयल्यात, हाडून कोणशो पेंडियो. हाडून कोणश्यो पेंडियो. देखून तू हांगा येताना तुम्ही कशे आयल्यात, पूण फाटी येताना तुम्ही कशें वसायचे. कीर्तन 122 आनी वळी 1 Psalm 122 verse 1. सर्वेस्पराच्या घरा वसूया अशें तांणी म्हळें तेन्ना संतोष म्हाका भोगलो. संतोष संतोष सरस्पराच्या घरा आमी वसूया म्हणटाना संतोष बाबा. देखून मागण्यावरय संतोष आमी वाचता जुवांच्या वांजेलांत 16 आनी 26 John 16 verse 24. अजून पर्यंत म्हजे नांवी तुम्ही मागलेले ना मागा आणि तुमका मेळटले, हाच्या वरवीं तुमचो संतोष भरपूर जातलो. मागल्या वरवीं तुमचो संतोष भरपूर जातलो न्ही, वगीत बसल्या वरवीं. आज विनवणीच्या मागण्यांत कळनासतना आयिल्ल्याचो संतोष हांव पळयतां, शांती हांव पळयतां, तांची जाणवाय कशी वाडल्या म्हूण हांव पळयतां. आनी ह्या हप्त्यांत 3 दीस हांव 3 वरां तांच्या सांगात आसलो. कांयच मागोवंक कळीत नातलें. आज अशें मागतात गे खंयच्याय PhD केल्ल्याक सयतले जे घालूंक आसात ती भाव भयणी, ती मागतात न्ही, कोण मागतात म्हळ्यार बेगीन तुमकां कळटलें. पण जायत्यांनी ती तिरासान सांबाळूंक ना. देखून शिंपोडल्यांत मात्र न्ही, सुकोन गेल्यांत, भावान गेल्यांत आनी होगडायला शांती समाधान संतोष. देखून आमी गायता संतोषान सोम्या आमी आयल्या मंदिरांत तुज्या, आमी जमल्या संतोषान सोम्या आमी आयल्या मंदिरांत तुज्या, आमी जमल्या. स्वागत करता गितां गायता तुका वंदिता, उपकार मागता करपा जोडता तुका नावाडता. स्वागत करता गितां गायता तुका ना दिता, उपकार मागता करपा जोडता तुका नावाडता. कित्याक तुमी हो संतोष आनीक जोडूंक ना गे म्हणलें, कित्याक म्हळ्यार तुमी आनीक मागोवंक शिकोवंक नात. आनी की भावार्थाची मागणी बरोवन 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 हाण तुम्ही वाचतात, ती मागणी न्ही भाव भयणी, तांचो संतोष ना. सबार जाणें म्हाका सबार फुडें फोन केल्लें आसा, फादर म्हाका एक मागणें बरोवन धाडा. हांव धाडिना. जायत्यांनी म्हाका फोन करून सांगलां, ह्या वॉयस मेसेज घालून सांगलां एक मागणें बरोवन धाडा म्हणून. ना, तें मागणें न्ही, तें मागणें. आनी की तुमी सालती मागणी धरून वाचता जाल्यार तुमचे थंय तो पवित्र आत्मो ना, तुमी मागोवंक शिकोवंक नात. मरियन केदाळ मागलें. लुकास वांजेला वचोन 1:40-7 मोरी अशें मागता की कित्याक अशें मागता. ऐका, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता, म्हजो जीव सरस्वतीची वडवीक घाता, म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकाते संतोषान उडता. केदाळ ती मागोवंक शिकली, जेन्ना ती पवित्र आत्म्यान भरली ती मागोवंक शिकली. आनी कशें मागता, म्हजो जीव सर्वेस्पराचे वडवीक घाता, म्हजो आत्मो संतोषान वाडटा, म्हजो जीव सर्वेस्पराचे वडवीक घाता, म्हजो आत्मो संतोषान वाडटा. ती पवित्र आत्म्यान भरिल्ली कुरप्यान भरिल्ली देखून पळयान गे स्पॉन्टेनियस म्हणटा आमी. उल्हास बरीच जावन म्हजो जीव उल्हास बरीच जाता, संतोष बरीच जाता, म्हजो आत्मो सरस्परा वाकांता ना वाडटा वंदिता. दाविदान तितली कंतारा ह्या कितें म्हणटात कीर्तनां बरी जाल्यार कारण कितें.
पवित्रांतल्यान बरयल्लो देखून हाज्या पयलीं जायते सांगलां कीर्तन 119 वळ 160:4 सांगता तो पवित्रांतल्यान बरयल्लो देखून दिसाक 7 फावटी स्तुती करतालो खंय. ऐका Psalm 119:164 दावीद पवित्रांतल्यान बरयल्लो देखून दिसाक 7 फावटी स्तुती करतालो म्हण बरयलां तें. ऐका तुझ्या नीतीच्या निर्णयापासून तुझ्या नितीच्या निर्णयापासून दिसाक 7 फावटी हांव तुझी स्तुती करता. दिसाक 7 फावटी हांव तुजी स्तुती करता. आनी तुमकां थोडे फावटी हांगा एक अवकाश मेळ्ळ्यार तुमकां स्तुती करूंक नाका. आमची तोंडां बावुल्लीं आसतात, वजें माथ्यार दवरलेलें आसता, आमची तोंडां न्ही सोंडां, आमच्या मुखावळां न्ही आमची मुस्कारां. कोणेगी थंय तुमकां गाळी दिवन हांगा धाडला म्हणल्यार बरी, ह्या तुमकां झगड न्ही तुमच्या कडेन लढाय करून तुमी मारून हांगा धाडलेल्या बरी. हांव केदाळी बेजार करनाकात. हांव पळयतां पवित्रांतल्यान बरल्या दुसऱ्या भाव भयणींक हांव पळयतां. तुमी तांकां न्यू लायफाचें म्हणूंक पुरो, पेंतेकोस्ताचें म्हणूंक पुरो, यहोवा विटनसाचें म्हणूंक पुरो, आनी खंयचे खंयचे प्रोटेस्टंटाचें म्हणूंक पुरो. हांव तशें हांव लेखिना. पूण न्ही जाय की जेजू खरेंच वळख काडले, जेजू एकवटाचो आसलो कशी स्तुती करतात, कशी गायन करतात, कितलो वेळ तांची दिश्ट खंयसर, तांचे दोळ्यांची दिश्ट खंयसर, तांचे खान कोणाक आयकता, तांचे तोंड कितें गायता, तांचे हात कशे हालतात, तांचे पांय कशे धरतात, तांची सगळी कूड कशें उडटा. नाका तुमकां न्ही, तुमकां पुर्वज जाता देवान येयल्लें माथ्यार घाल्लें पांयाक देव लेवल्या पुरो. देखून सांगा म्हाका देव उगडापें करनच आसा, हर एक दीस उगडापें करनच आसा. एक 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 हांगा दाखोवनच आसा. आमची उर्बा वाडोवंक आनी आमी कुरपा जोडूंक कितें आमी करीचें, कशें आमी देवाचें उतर आयकपाचें, मात कशी स्तुती करची. देखून तूं पळय न्ही 1 वर शिकोवन सुरू जावच्या पयलें. आनी फाल्यां तो न्हू अर्दें किर्तन घालून प्रेज वर्शीप जातना येनाकात बांबय, सुरूच येया. हाज्या पयलें जायते दाखले दिल्यात. डाक्टराचें अपॉयंटमेंट 6 वरार आसा आनी तुमी 10 वरार वेतात. विमान 7 वरांक सोडटा खंय आमच्या बचपे एअरपोर्टांत आनी तुमी थंय 8 वरां पावतात. ना गी तुमकां इंटरव्यूआक वेळ दिला 6 वरार आनी तुमी पावतात थंय 11 वरार. आसता आमी आसता 1 घंटो पयलेंच वचून बसता. देखून तांकां राखोन आसा, कोण पळय पयलीं त्यो राखोन आसात बसोन आसा तांकां राखोन आसा. आदल्या हप्त्यान सांगलें सिमियांव तो देंपलांत बसोन आसलो राखोन आसलो. अण्णा 84 वर्सांचे अण्णा देवळांत बसोन आसले राखोन आसले. वय मू वय की जेजू आयिल्ल्या उपरांत ती सोदून आयिल्ली, ती राखोन आसली बसोन आसली. देखून पळया न्ही ती वेळगडी येताना तांकां सोम्याक देखचें भाग मेळटा. आनी जायत्या ती पळय तिरासान उणी जाल्या बाबा, तिरासान उणी जाल्या. पर्सिवेरन्स म्हणटा आमी इंग्लिशान. 7th आसल्यांची 13 उणी जाल्या. काल हांव पळयता 13 काल्यांक देवाचें उतर दितल्यांक मात्र 13 आसा, निजायकी आसा. वाचतल्यांक 13 उणी जाल्या. हांगा स्वयंसेवक जावन आसल्यांची 13 उणी जाल्या. हे तिनूय दीस सर स्वयंसेवकांनी वॉलंटियर्सांनी हांगा हजर आसूंक जाय आनी सगळी शिस्त सांबाळूंक जाय. पूण 13 उणी जाल्या. विनवणच्या मागण्यान जायतो लोक आसलो. एक दीस 20-25 जाण आसले, पूण विंगड पंगड जावन. पूण आज 13 उणी जाल्या. कित्याक उणी जाल्या तुमकांच तुमी विचार. जर तर तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें पवित्रत्व आसा जाल्यार तो आमकां जिवाळ करता. आमकां दीस वेता वेतानी अध्ययनांनी भरता मात न्ही. फळां दिसून येतात. रूख व्हड जातना फळां उणी जातात की सड जातात. तरी तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें पवित्रत्व आसा वयता दीस वेता वेताना आमची उर्बा सडाची की देवाचंय, जाणय सडाचें की देवाचंय. एक वर्सा 3 दीस हांगा पेंतेकोस्ताची परब म्हणून येवन बसून गेल्यार जायना बाबा. ही आशा जोडून बसा. दिल्याशे वसाना, मेळ्ळ्याशे वसाना. तर मागता पुरा त्याग करून मागता. मग कितें म्हणटात सॅक्रिफायस करून मागता. म्हणजे पुराय वचून सगळें सोडून मागता. पर मंगळार आमच्या बहिणीच्या शैलाच्या घरा मागणें आसलें 10 to 12 आनी आमी ओट्टो अबावट 22 कितें आसल्या. आनी काल मागतना एका भावान हांगा मागलें. त्याच दीस ताज्याच कुटुंबांत एक मॉर्न आसलें.
ताच्यात वाड्यांत त्याच वेळार 10 वरार मोन नाशिल्लें आनी 10 वरार आमचे मागणें सुरू जालें 10:12 ताच्यात वाड्यांत ताका मोगाची ताका वळखीची मात्र न्ही ताका मानान लेखची तो भाव मोरनाक वसोंक ना भक्तां सांगता मागण्यांत आसलो आसा तुमचे मध्ये बसोन आसा नांव काडल्यार तुमकां इल्लो मोसोर जाता देखून हांव नांव काडूंक वचना ह्या फुडां तो मोरनाक वसोंक ना मेल्ल्यांक मेल्लत मातये पावोवन दिता म्हणून पण तो 2 वरां मागण्यांत आसलो आमच्या सांगात तुजे थंय खरो पवित्र आत्मो आसा जाल्यार तो पवित्र आत्मो तुका सोम्यासो एकवटलेल्या सरशी व्हरता न्ही कोण सोम्यासो एकवटोंक ना तांचे सरशी देखून हो पवित्र आत्मो आसल्यार मात तुमकां मागोवंक जाता नाजाल्यार जायना बाबा दाविदा थंय हो पवित्र आत्मो आसलो देखून तांणी ती किर्तनां बरयली दिसाक 7 फावटी देवाची स्तुती केली मात न्ही रावळ्यार ताका आसलें रायतो जावन आसलो 40 वर्सां सिंहासनार बसलो जाल्यार रे तो कितें आशेता किर्तन 27:4 येता तुज्या मंदिरांत सौम्या रावता तुज्या काळजांत हांव धन्य येता तुज्या मंदिरांत सौम्या रावता तुज्या काळजांत हांव धन्य तुका पळोवंक आशेता तुका मेळोवंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घेता तुका पळोवंक आशेता तुका मेळोवंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घेता आतां वास सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागतां सर्वेस्परा लागीं वो राय इस्रायल पचेसो राय सिंहासन ताका आसा रावळ्यार ताका आसा मात्र न्ही ताच्या अधिकाराकाल पदवेकाल ग्रेस काय वडवी काय सगळें ताका आसा पूण हांव इतलेंच मागता तेंच हांव अत्रेकता तेंच मागता मात्र न्ही जोडूंक अत्रेकता आशेता सगळ्या म्हज्या जिवितांत एका दिसाक न्ही मंदिरांत बसोंक सर्वेस्पराच्या घरांत रावून एका दिसाक एका हप्त्याक न्ही 5 दिसांची वस्ती रितीरेक मात्र न्ही सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावून सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक सर्वेस्पराची सोबाय सर्वेस्पराची सबाय पळोवंक आनी त्याच्या मंदिरान नियळ करूं देखून तुमकां सदां काल थंय रावा जाय ससनाच्या जिवितांत तुमी भागीदार जाय जाल्यार खंडीत देव विचारतलो संवसारांत आसतना कितलो वेळ तूं म्हजे सांगात रावला गी म्हणून ताजे सांगाता कशें आदल्या हप्त्यान तुमी आयकलें जेजू खंय आसा देवाच्या उजव्याक बसून आसा वय मू ते बसून आसचे खातीर संवसारांत आसतना तो कोणाच्या एकवटांत आसलो तरी तुका थंय बसूंक जाय वसोंक जाय तर संवसारांत आसतना कितलो वेळ तूं बापाच्या एकवटांत पुताच्या एकवटांत पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसाय म्हणलें तुका आसता विचार इल्ली बिरांत आमकां येजे भाव भयणीनो कितलो वेळ हांवें म्हज्या बापा खातीर पुता खातीर पवित्र आत्म्या खातीर दिला कितलो वेळ स्तुती करूंक हांवें दिला कितलो वेळ देवाचें उतर वाचूंक हांवें दिला कितलो वेळ हांवें दिंबेर पडोवन मागोवंक दिला सगळ्या म्हज्या जिवितांत म्हणटा दावीद राय कितें आशेता सगळ्या म्हज्या जिवितांत सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावून सर्वेस्पराच्या घरांत रावंक हांव आशेता सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक सर्वेस्पराची सबाय पळोवंक हांव आशेता आनी त्याच्या मंदिरान नियळ ताच्या करूं मंदिरांत नियाळ करून सिम्यांव आसलो मंदिरांत अन्ना आसली मंदिरांत मात्र समेलीची आवय अन्ना आसली मंदिरांत दावीद आसा मंदिरांत आज आमकां मंदिर नाका आमकां संवसार जाय हॉलांनी आमी कितलोय वेळ बसता हॉटेलांनी आमी कितलोय वेळ बसता पार्टी हॉलान मात्र न्ही संभ्रमांत आचारान फेस्ताच्या सांतेन कितलो वेळ आमी भोंवता पूण सम्याच्या पांयांत आमी कितलो वेळ बसून आसा आज आमकांच आमी विचारचें बाबा हे लेख हेरांनी दिवंक न्ही तुवेंच तुकाच दिवंक आसा आज तूं ताजे सवय आसाय तर बसताय तर ताजे खातीर तूं गायताय तर ताका तूं देखताय तर खंडी जावन ताची दिश्ट तुजेर ठेवलेली आसतली ताजी दिश्ट तुजेर ठेवलेली आसतली किर्तन 34 वळू आमी वाचता 4 आनी 5 कितें म्हणटाय का 34 वर्स 5 6 सॉरी सर्वेस्पराक हांव सोदतां तो म्हाका जाप दिता सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मोकामोळ परजळटले एका घडयेक न्ही सदांच तुमची दिश्ट ताजेर ठेवलेली आसूं तुमचे मुखामळ परजळटले
जो आमच्या वंद्याला वस्तू 17 ओळी 1 जेजूची दिष्ट खंय ठेवलेली असतली ऐका जॉन 17:1 ऐका. इतले सांगून जातस आ. जेजू आपली दिश सर्गाक लावून म्हणालो. जेजू आपली दिष्ट सर्गाक लावून जेजू म्हणालो. आपली दिष्ट सर्गाक लावून सर्गाक म्हणालो. लावून म्हणालो. ताची दिष्ट खंय आसली देखून तो दाविदाची दिष्ट खंय आसली. कीर्तन 120 आणि 1 ओळी 1 Psalm 121:1 दाविदाची दिष्ट खंय आसली. Psalm 121:1 पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे खंयच्या उबारता. पर्वताचेर हिमालयाचेर गी पश्चिमा घट्टाचेर गी त्या सियोन पर्वताचेर मुजे दोळ्या उबारता. कैंतावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परातावन येता म्हजो आदार. देखून आज आमची दिश्ट आसा धरणीर धरणीतावन आमकां येता म्हणून आदार. आमची दिश्ट आसा खंय थंय गल्फांत थंयतावन येता म्हणून आदार. आमच्या बिझनेसाचेर आमची दिश्ट थंयतावन येता म्हणून आदार. ताजी दिश्ट सोम्याचेर आसली. आमी वाचता धर्मताची कृत्या वचो 2:25 Acts chapter 2:25. ताचे विशयान उलोवन दावीद म्हणटा. दावीद असं म्हणटा सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो. कोणाक? सदांच सदांच कितें म्हजी दिश्ट सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार सोम्याक हांव दवरतलो. सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो. तो म्हज्या उजव्याक आसा तो म्हज्या म्हणटस उजव्याक आसा देखून हांव केदींच हलसो ना. हालोंक ना. तो 40 वर्सां हालोंक ना. कोणें ताका हालोंक कोणूच ताका हालोंक सोकोंक ना. हे कीर्तन 16:8 कितें म्हणटा एका Psalm 16:8 कीर्तन 16 आणि 8 सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार सरस्पराक दवरला देखून भाव भयणीनो. म्हज्या उजव्याक तो आसा म्हज्या देखून उजव्याक म्हज्या मुखार म्हज्या कुशीक तो आसा देखून हांव केदींच हलसो ना. हांवें म्हज्या सरस्परा म्हज्या दोळ्या मुखार दवरला. मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दोळ्याक सदांच तो आसा देखून हांव हालसो ना. देखून आज ही गरजेची जेजूची दिश्ट बापाचेर आसली. संवसारांत आसता पर्यंत तो कितें मागता ऐका. हेच्या शुभवार्तमानांत आयकोवया. 17:20-26 पर्यंत. हांचे पासत मात्र हांव मागिना. आ. बगार हांचे उतर आयकून म्हाका सत म्हणटल्या पासोती हांव मागता. जेजून काल इश्ट संपासोद मागला म्हण चिंते नाकात. आतां तो सरकार विनाती करनासा थंयसर फाटये मागीर आमी वचता जुवांच्या पयल्या पत्रां वचत 2 आणि ओळी 1 ऐका. आतां तो सरकार आसा तो विनाती करनासा. कोणा पासत तो विनाती करनासा ऐका. म्हज्या ल्हान भुरग्यानो म्हज्या ल्हान भुरग्यानो तुमी पातक आदरूंक नजो म्हणून हांव तुमकां हें बरयता. बरयता. पूण कोणी पातकान पडलो जाल्यार कोणी पातकान पडलो जाल्यार बापा लागीं आमचे खातीर विनंती करूं. बापा लागीं आमचे खातीर विनाती करूंक आमकां एक मध्यस्थ आसा. आमकां एक मध्यस्थ आसा. कोण तो? तोच नितीवन जेजू क्रिस्त. ते शिसांचे उतार आयकल्या उपरांत तुम्ही पातकान पडला जाल्यार तांचे खातीर विनाती करनासा पूत सरकार. देखून हांगा कितें म्हणालो हांचे पासत मात्र मागिना. हांचे उतार आयकोन बगार हांचे उतर आयकून म्हाका सत म्हणटल्या ताका सत म्हणटल्या पासून देखून ताका सत म्हणटा. देखून हांगा हरेपटी बेसांव दितना तुमी आयकला निमाणे बेसांव दितना ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार बेसांव दितना आयकला तुमी आयकोना. कोणाचेर हांव बेसांव मागता? नार एकल्याचेर. नार एकल्याचेर. सर पदवेदार देव तुमचेर तुमच्या कुटुंबात असलेल्यांचेर कोणा खातीर तुमी मागला तांचेर हांगा सेवा दितल्यांचेर विनवणी करतल्यांचेर हांगा येवन देवाचे उतर आयकून जेजूक क्रिस्त म्हणून स्वीकार केल्ल्या क्रिस्ताच्या म्हणल्यांचेर मात्र हांव आशिर्वाद मागता. कित्याक उरल्यांचेर पडना. ते उरल्यांचेर पडना. कितें म्हणालो जेजू? म्हाका सत म्हणटल्या पासोती हांव म्हाका मागता. सत मानतल्या पासत हांव मागता. देखून क्रिस्ताचे म्हणल्या खातीर मागा. ताका सत मानतल्या पासत मागा. ताका सत मानी नातल्या पासत मागोनी कांय प्रयोजन तुमचो वेळ पाड. तांचे उतार आयकून म्हण देखून कितलो व्हडलो पातके जावन ते देवाचे उतार आयकून जेजूक सत मानता तर जेजू अशें धांवन येता जाल्यार देखून हांगा आयिल्ले हर एकल्या पासत आमी मागता. कित्याक तुमी उतार आयकोंक आयल्यात मात ते उतार आयकोन जेजूक सत मानतना ते आशिर्वाद तुमचे जातात. सत मानिना जाल्यार ना तुमी कालिसातांनी पटी वेतात.
सत मानतल्या पासून ती मागता बापा बापा. ते सोमेस ती एक जाव तू मुजे ते हांव तुजे आणि ते. मागणे कितें जायचे केदां तुमी आयकलांगी असले मागणे आयकलांगी जेजूचे मागणे जावन आसा ते सोमेस्त एक जावं धर्मांत गी जातींत गी देशांत गी संवसारांत गी तांच्या कुटुंबांत गी सैर्य धैर्य एक जावंक गी कोण आतां ते एक जावं ऐका तू मुजे ते तूं मुजे ते आसल्या बरी हांव तुजे ते हांव तुजे ते आसल्या बरी एक जावन आसचे बरी. आमी कशे एका मोनाचे एका काळजाचे एका संपून तरान बाप आनी हांव एकच म्हणलें उतर आयकलां तुमी स्वभावाचे एकाच व्यक्तित्वाचे एकाच सारक्याचे एकाच सैमाचे तशें ते आमचे थंय एक जावन आसूं. आमचे थंय एक जावन देखून हांवें कितले फावटी सांगलां बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान जिये बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान जिये आमचे थंय ते एक जावन सभार कडे जो संजला वचो 14 आनी वळू ऐका 20 आनी 21 आनी उपरांत 23 जॉन चॅप्टर 14 वर्स 20-21 आनी उपरांत 23 ऐका जॉन 14:20 कितें म्हणटा हांव म्हज्या बापा ते हांव म्हज्या बापा थंय आसल्या तुमी म्हजे ते तुमी म्हजे थंय आनी हांव तुमचे ते आनी आसां. हांव तुमचे थंय आसा म्हूण त्या दिसा तुमी त्या समजतले जाळमात एकवट जेसू सदांच बापा सगळें आसा की ना बापाच्या एकवटांत भायर आसा की तो हांव बापा थंय बाप म्हजे थंय हांव म्हज्या बापा ते आ. तुमी म्हजे ते आनी तुमी म्हजे थंय आनी हांव तुमचे आनी ते हांव आसां. तुमचे थंय आसा म्हूण त्या दिसा तुमी समजतले हें जायचे येदाळ मात्र आमी हांगा आसतना सर्गार मेल्ल्या उपरांत ती तांचे सांगातात संवसारांत आसतनाच आमी सोम्या सोमे एक जायचे सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या सर्गीच्या खानांत आमी एकवटल्या सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या सर्गीच्या खानांत सभाजन मतांतरा धर्मांतरा आनी काले म्हणून धर्मांत एक जावं नाका बाव म्हणे कोणें धर्मांत एक जावचें नाका सगळो संवसार क्रिस्तांव जाल्यार म्हाका कांय संतोश ना पूण सगळो संवसार क्रिस्त असो जाल्यार मात म्हाका संतोश आसा युरोपांत पाश्चात्य आनी पुराय हें आसा क्रिश्चॅनिटी आसा पूण क्रिस्ताची जावन तेंची येनात क्रिस्ताक वळखनात हाली वी आर क्रिश्चन्स म्हणटात पूण हांगा आमी क्रिस्तांव न्ही आमी क्रिस्ताची ताच्या कुडीची आमी वाचता कोरिंथांत पहिल्या पत्रांत वचो 12 आनी वळू 13 ऐका 1 Corinthians chapter 12 verse 13 ऐका आमी सोमेस्तानी आमी समेस्तानी जुदेवानी जुदेवानी आनी हेर जातीच्यांनी हेर जातीच्यांनी स्वतंत्र जणांनी स्वतंत्र म्हणल्यानी आनी गुलामांनी गुलाम जावन आसल्यांनी एक कूड जावचे खातीर एक कूड जावचे खातीर एकच आत्म्यात पवित्र स्नान घेतला आत्मो एकाच पवित्र आत्म्यातय आमी पवित्र स्नान घेतला आनी एकच आत्मा आमकां सोमेस्तांक पिवन सोक दिला दिला तो आत्मा आमकां एकवटायता बापा सोय आनी पुता सोय देखून आमचे मागणे तशें जायचे भाव भयणीनो जेजून मागल्या बरें जायचे बापा कसो हांव तुजे थंय तूं म्हजे थंय कशें आमी एक जावन आसा ते आमचे थंय ते आमचे ते एक जावन आसूं मागलां आमी आमचो उद्देश कितें आमचो उद्देश कितें मागचो देखून असं जेजून आपल्या शिसांक शिकयतना आज हें गरजेचें बाब हांव देखून ताणें सांगलें फाटल्या दिसांनी ही ल्हान नेण्टे भुरगीं मागलें पळोवन खाली KG चिंत शिकचें तें भुरगें ताजो बापूय आयले वारत 1 म्हयनो जालो मात अंतरून आरिना म्हणलें KG आसा आतां फर्स्ट स्टँडर्ड येता मात तें उबें रावन अशें मागता आमचें ऑरल हें देश आसा हें रेचेल ल्हान ल्हान भुरगीं आनी हांगा व्हडा आसात तांकां कितें गी तांकां मागोवंक कळना गी या मागोवंक नाका गी या लज गी बेंग गी भ्रांत गी कितलो वेळ तूं सोम्या आसाय तितलो वेळ तूं सोम्या कडेन उलोवंक शकताय तुमी मागोवंक सेकंदान म्हणल्यार अर्थ वो तुमी सोम्याचो एकवट जोडूंक ना म्हणून जितलें चड तुमी म्हाका म्हणजे सांगात आसा तितलो वेळ तुमी म्हाका वळखतात मात तितलो वेळ तुमी हेरांक म्हजे विशयांत सांगीत उलयत आनी कोण म्हजे सवय ना तर तांकां म्हजे विशयांत उलोवंक जायना त्याच प्रमाणे तूं सोम्या आसाय जाल्यार मात्र आतां आमी अशें देवाचें उतर दिता कित्याक आमी सोम्या आसा दीस आनी रात
दिसांनी रात म्हणल्या बरें आदले आतां 9 दीस निरंतरी आतां हे दीस आतां 3 दीस म्हणून परतून आयतारा आमकां आसा आयतारा 3 वरां मागणें आसा मिसाचें बलिदानी आसा आनी थंय बायला गांवांत आयलां तांकां कोंकणी समजना तांकां इंग्लिशान तितलें देवाचें उतर दिवंकी आसा निरंतरी ताजे एकवटांत आसल्या वरी मात्र देखून जे सांगलें न्ही दाखवाले सोय फांटो एकवटलेल्या शिवाय जोहांस वंजेला वचो 15 आनी वळ 5 जॉन चॅप्टर 15 वर्स 5 वय हांव दाखवाल तुम्ही फांटे तुमी फांटे जो कोण मुजे ते रावता कोण मुज्जे थंय रावता आणि जाचे ते हांव आनी रावता कोणा ते हांव रावता तो यथेष्ट फळ दिता तो यथेष्ट फळ दिता कित्याक मुजे विणे मुज्जे विणे तुम्ही कांयच करूंक शकनात कांयच करूंक शकनात देखून ताका तुमी एकवटान रावल्या मात तुमी करूंक शकतात मागोवंक शकतात गायन करूंक शकतात मातने हेरांक मागण्या सोलोवंक शकतात सबार जाणां तुमी मागणें सोलोवन व्हरतात कित्याक हें सोलोवन व्हरूंक शकतात तुमी सोम्यासोय रावुल्ल्या वरवीं सबार जाणां सोलोवन व्हरची पाटींग गेल्यात कित्याक सोम्यासोतान एकवट वगडायल्ल्या वरवीं आयकताना बेजार जाता तुमकां परतून जोडी म्हणून म्हजी आशा देखून सोम्यासो या सोम्यासोय रावा आनी सांगलें सोम्या सोवे जियेतेल्या देव देता शांती सोम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा सदांच करपा ताची सोम्या सोवे जियेतेल देव देता शांती सोम्याक ना वाटेल ह्या फुडार विनवण्याक येतेल्यांनी तुमी तुमकां मागोवंक कळीत नातल्यार म्हणनी आमच्या बापा म्हणल्यार मागणें येताय तुमकां आं तुका येता न्ही सगळ्यांक येता म्हणल्यार बरी सांगानात येताय उबे रावन ते मागणे वडल्यान म्हणून बसा त्या मागण्यात आमी कितें आयकता मातेवास वंजेला वसोर 6 आनी वळ 9 तावन आयका त्या मागण्यात तुका म्हाका आमकां हर एकल्याक कळीत अशा मागण्यात कितें सगळें आटापून आसा आतां आयका तर आमी अशें मागता आमच्या बापा सर्गींच्या सर्ग आसा म्हणून मानून घेया सर्गार देव आसा म्हणून मानून घेया ते मागणे आमच्या बापा सर्गींच्या म्हणटाना हें सत्य मानून घेताय बाप आसा देव आसा खंय आसा सर्गार आसा म्हणल्यार अर्थ सर्ग तुज्या तोंडानच तूं सरताय आज सबार जाणांक आमच्या संवसारांत आसलेल्या लोकांक देव आसा म्हणलें कळीत ना सर्ग आसा म्हणलें आनी देव आसलो खंय आसा म्हणलें पळयानी देखून सांगलें उबे रावा वडल्यान दुसऱ्या म्हणची गरज ना कोणा मागोवंक येना पळय उबे रावा वडल्यान म्हणा आमच्या बापा सर्गींच्या म्हणा ना ना तुमी रिपीट करनाकात तुका येता म्हणून थंय तावन मनीस सुरू करा न्ही गे आतां सरकार आसा थंय तूं बसलाय गी दुसरी वळ कितें सांगता जशें सर्गीन राव बाये आमच्या बापा ते वचे नाका आमी हांगा आमच्या बापा शिकयल्ले म्हणया तुजें नांव आसा म्हणलो आसा सरकार आसा तो पवित्र जावन आसा भाग्यवान जावन आसा तरी तो भाग्यवान जावन आसा जाल्यार पयस जावन आसा जाल्यार ताचे सारक्याचें सुरपाचें जावन आसलें तूं आनी हांव आमी कितें जावंक आसा पवित्र जावंक आसा भाग्यवान जावंक आसा आनी तो पवित्र पवित्र म्हणून जायते कडेन पवित्र पुस्तकांत बरयलां सेराफीम कितें गायतात आयजाया चॅप्टर 6 वर्स 2 तांकां सोपाकट आसले दोन दोळे दांपूंक 2 पांय दांपूंक आनी 2 उबो वसोंक म्हणटात पूण निरंतर ते कितें गायन करनासले ते एकामेकाक अशें म्हणटले पवित्र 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 दळबरांचो कोण पवित्र हे मानून घेया सर्गास आसलो देव पवित्र म्हणून मानून घेया तुवें मानून घेतलें जायचें ताका तुवें वळखलें जायचें ताका देखून आमी म्हणटा पवित्र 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 दळबरांचो ताचें नांव सदैव जावं आता आनी सर्वदा ताचें नांव सदैव जावं आता आनी सर्वदा मात्र न्ही मुखली वाट सांगता तुजें राज ताजें राज तो धाडला गी ना संवसाराक कोणा मुखांत रे जेन्ना तूं आनी हांव आमी जेजूक वळखता हांव जेजूक आमचोकन घेता हांव जेजू एकवटान येता ताजें राज तुजें आनी म्हजें आमचें जाता जेजू ती शांती तुजी समाधान तुजें संतोष तुजो मोग तुजो नीत तुजी न्याय तुजो मात न्ही सगळें तुजें जाता तें राज सर्गींचें तुजें राज येवं आयलां
जेजून शिकयलें कित्याक जेजू ते राज शिसांनी जोडीचें म्हणून शांती जोडीचें समाधान जोडीचें संतोष जोडीचें नीत आपणायचें देवाचें राज म्हळ्यार कितें रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 17 सांगता ऐका रोमन्स चॅप्टर 10 and वर्स 17 तर संदेश ऐकले सॉरी रोमन्स 14:17 रोमागरां बरयलें पत्र 14 आणि 17 कित्याक देवाचे राज्य खावच्यान आनी पियेवच्यान आटापून ना बगार नीत समाधान आणि पवित्रत्व दिता तो संतोष भोगच्यान वो ते संतोष आटापून केदार आसा. मेळटा नाही वो आत्तां तुमी आयकल वो संतोष म्हजो संतोष भरपूर जावचे खातीर वो संतोश केदार मेळटा कोणा थंय मेळटा आमी सोम्याच्या एक वटान येयल्ल्या वेळार मेळटा सोम्याक पळयल्ल्या वेळार मेळटा आमची दिसताचेर ठेवलेली दवरलेली असलेल्या वेळार मेळटा आनी वो संतोष कोण दिता सोम्या सोय कोण एकवट येता बापा सोय कोण एकवट येता पवित्रात्म एकवट येता वय मग हां पवित्रात्म तुका आनी म्हाका आमकां जोड दिता बापाच्या आनी पुताच्या एकवटांत आमी आसलेल्या वेळार संतोष तुजो जाता शांती तुजी जाता समाधान तुजें जाता नीत तुजी जाता मोग तुजो जाता सोसणीकाय तुजी जाता दयाळाय तुजी जाता कालतेपण तुजें जाता मोवाळाय तुजें जाता स्वदमन तुजें जाता देखून हांव सबार जाणांक कळीत तुजें राज येवं ह्या संवसाराक चिटकाल्ल्यांक ताजें राज लाभना ताका वळखल्या माताचें राज आमच्या घरा पोरण्या घरा तें वय नळ्यांचें घर आनी काले म्हणटात हे वाशाचे पक्कासे आशिल्ले आनी पूण आमच्या घरा सिल्वर अंतू अक्षरांनी बरयल्लें एक पायनल आसलें दोनूच इंत काली उतरां मात तुजें राज येवं त्या काळार म्हाका आतां 65 चलतात म्हळ्यार 70 वर्सां पयलें ताजे वनी पयलें पळय आबाच्या काळार गी म्हणून 100 वर्सां पयलें हें पायनल आमच्या घरा आशिल्लें सिल्वर अक्षरांनी रुपयाच्या अक्षरांनी तुजें राज येवं त्या म्हाका समजूंक ना तर वासिल्ल्यानी पळोवप बोशा चिंतलें आयिल्ल्या गेल्ल्यान पोऱ्या सैऱ्यांदाऱ्यान चिंतलें तुजें राज येवं म्हळ्यार बंबय वचीन तुजें राज म्हणून बंबय सर्ग म्हणून थोडे बंबय गेल्ले आसात मागीर ते सर्ग न्ही कर्ग म्हणून कळ्ळ्या उपरांत थोडे दुबय सर्ग म्हणून दुबय गेल्ले आसात थंय सर्ग न्ही कर्ग म्हणून मागीर कळ्ळ्या उपरांत कॅनाडा गेल्ले आसात कॅनोडचे म्हणून मागीर थंय सोडून हांगा खंय अमेरिका गेल्ले आसात आतां कळना खंय सरी सर्ग ना कर्गत म्हणून सर्ग खंय ताजें राज जोडल्यार मात्र संवसारांत आसतना देन म्हाका आतां खंय कोणें आपयल्यार वचोंक नाका कित्याक हांव सरकार आसा संवसारांत म्हाका कोणी फ्री विजा दिल्यार फ्री टिकेट दिल्यार सगळो संवसार तुका बरें भोंवूंडयता फादर म्हळ्यार म्हाका नाका काश्मीरा स्वर्गांनी आनी कांय कन्याकुमारी स्वर्गांनी स्वर्ग खंय आसा तूं जेजू सवें आसा जाल्यार तोच सर्ग तूं पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसा जाल्यार तोच सर्ग ती शांती तें समाधान तो संतोष तुका खंय सरी मेळचो ना खंय सरी मेळचो ना जेजून देवचो संतोष तुका कोणी दिवचो ना मेळचो ना खंय सरी मेळचो ना जेजून देवचो संतोष तुका कोणी दिवचो ना म्हजो जेजू म्हजो राजा म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो राजा म्हजो धनी देखून कुस्कूट एक 1% म्हाका आशा ना हांगातावन म्हळ्यार सोम्याच्या एकवटांतावन भायर वचूंक खंय वचूंक कित्याक ताज्या पांयां तळा आसा शांती समाधान संतोष मोग मायपा दया माया काकळो तो जानवाय गिन्यान समजोनी धैर्य आनी तुका आसा जिवीत बरोवन बरोवन तुमच्या मापान हें जोडा म्हणचे हांवें तुमकां सर्ग संवसारांत आसतनाच हांगा वचतरी येत्रा वेळार बावडताची रेतीर करा तुमकां कळटा सर्गीचें राज म्हळ्यार कितें म्हणून एक वर सवाय एक वर हांगा देवाचें उतर आयकता तुमकां बरें कळटा वय न्ही आमकां हें कोणें सांगूंक ना न्ही तें तुमकां समजता सर्गीचें राज म्हण संवसारांत आसतनाच गी तुमकां काल खबर आसा कणगी म्हणून मुखार आयका कितें म्हणटा देवाचें उतर आयच्या शुभ वर्तमानीक वच मुखार अशें तुवें म्हाका धाडिल्लो म्हूण संवसारांत आसात म्हणजे पासून ते सोमेस्त एक जावन आसूं ताका धाडुल्लो हांगा रावूंक न्ही भाव तो रावला गे ताका धाडुल्लो तुका आनी म्हाका आमकां थंय व्हरूंक देखून ताणें म्हळें हांव सत वाट आनी जिवीत म्हणजे मारिफात गेल्या शिवाय ताका धाडुल्लो सर्गींत हांव तो देवून आयिल्लो तुका आनी म्हाका आमकां सर्गाक आपोवन व्हरूंक सर्गीचें राज आसा म्हणलें दाखोवन दिवंक त्या राजान तुवें आसा जे म्हणून
देखून तो त्या सोरान म्हणेन की तुझी रास पदवी घेऊन येताना मुझे उडास कर म्हणटाना जेजू कितें म्हणालो आजच तू हांगा पाताळांत आसतलो आनी हांव थंय वयर सिंहासनाचेर बसतलो म्हणालो वय मू आजच म्हजे सवें तुय जे सवें तूं आसाय तर थंयसर तो आसा थंयसर तुय आसतलो आनी कोण संवसारांत आसा आनी जेजू सवें नात जावं सांत सवें आसल्यार खंय सांत आसात म्हणल्यार आमी ना पूण जेजू खंय आसा म्हणल्यार हांव जाणा कित्याक जॉन 3:13 कितें म्हणटा सर्गींत हांव देंवन आयिल्लो मनशा पोत एकलो शिवाय सर्गाक सोडून गेल्लो जॉन 3:13 कितें म्हणटा सर्गींत हांव देंवन आयिल्लो मनशापूत शिवाय शिवाय हेर कोणी सर्गी सोडून गेल्लो ना ना म्हण स्पश्ट सांगलां देखून जेजूक हांवें पातयेले आसत म्हणल्यार खंय जेजू आसा थंयसर हांव खंडीत वचून पावतां उरल्यांक म्हाका गुर्तू ना तुमकां गुर्त जाल्यार ती तुमची कितें म्हणटात स्थितीगती निन्ना कर्मा म्हणजे हांवें निन्ना धर्म निन्ना कर्मा आज हांवें दिवचे साक्ष हांव म्हज्या जेजू सवें आसा देखून हांव म्हज्या जेजू सवें आसतलो मुखार आमी एक तशें तेय एक जावच्याक तुवें म्हाका दिल्लीच महिमा हांवें तांकांय दिली पळयान गे आमी ताजे सवें जाता ना जें कितें बाप तें जाता तूं जें कितें जेजू तो जाताय तूं तीच महिमा तीच जाणवाय तीच समजून तस मोग तीच शांती त्याच उजवाड तीच करपा तेच सत तीच सकत तसो आत्म हें साबार जाणां कळीत ना तुजें जाता तीच महिमा तुजी जातात म्हळ्यार तो तूं संतोश तुजो जाता तीच महिमा हांवें तांकां दिली हांव तांचे तें आनी तूं म्हजें तें आसून तांचो एक व्हड संपूर्ण तरान एक जाव इतलेंच ताजो कितें एक गवळी एक हिंड जेजू आशेता इतलेंच संवसारांत एक गवळी आनी तो गवळी कोण बरो गवळी जेजू तुजें आनी म्हजें आमचें हर एकल्याचें काम एकच जायचें ताच्या हिंडांतल्यो शेळयो आमी ताच्या हिंडांतल्यो शेळयो आमी न्ही तुमी म्हज्या हिंडांतल्यो शेळयो न्हय आमी ताजी शेळी तुय ताची तुजो म्हजो आमचो गवळी कोण तो एकलोच देखून हांव तुजे सवें एक जाल्ल्या बरी ते आमचे सवें एक जावं तवळ तुवें म्हाका पटयलय म्हूण आनी तुवें म्हजो मोग केल्ले बरी तूं तांचोय मोग करताय म्हूण पळय कशें सांगता आमी जेजू सवें एक जाल्ल्या वेळार बाप तुजो आनी म्हजो आमचो मोग करता जो असो म्हणजे 14:23 आमी जेजू सवें एक जाताना बाप तुजो म्हजो आमचो जेजूचो मोग केल्ल्या बरी हो म्हजो पोतो हो म्हजो मोगाचो पोतो हो म्हाका मानवाला म्हणून बापान जेजूचो मोग केल्ल्या बरी तोच बाप तुजो आनी म्हजो आमचोय मोग करताय का जेजून ताका जाप दिवन म्हळें जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर पाळटा तवळ म्हजो बाप ताचो मोग करता आनी आमी दोगी ताचेशी येवन ताचे ते वस्ती करतले हांवें ते कंतार केले मोग केला म्हजो मोग केला बापान म्हजो मोग केला म्हजो मोग केला बापान म्हजो मोग केला पयलें तावन मोग केला आजून पर्यान मोग केला पयलें तावन मोग केला आजून पर्यान मोग केला म्हजो मोग केला बापान आज म्हजो संतोष कितें जाणा की बाप म्हजो मोग करता जेजू म्हजो मोग करता पवित्र आत्मा म्हजो मोग करता म्हणलो संतोष म्हाका तुमी म्हजो मोग करता तेन्ना म्हाका पडून वचूंक ना कित्याक तुमच्या मोगाक कशें ना कित्याक ताच्या मोगाक तुमचो मोग सरी करूंक तुमी सगळ्यांनी सांगात तागेले मोग ताच्या मोगाक सरी करूंक संवसारांतल्या सर्वांनी येवन म्हाका सांगल्यार तांच्या वरवीं बापा वरवीं पुता वरवीं पवित्र आत्मा वरवीं आमी तुजो मोग करता म्हळ्यार त्या मोगाक देवाच्या मोगाक सरी करूंक जायना देखून तेंकां तर असलो मोग आजून पर्यान कोणी केल्लो जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिलो असलो मोग आजून पर्यान कोणी केल्लो जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिलो ना कोणी दिना दिवंक शकना देखून बाप तुमचो मोग करता कितें वाचलें तवळ म्हजो बाप ताचो मोग करता आनी आमी दोगी ताचेशी येवन ताचे ते वस्ती करतले आतां म्हणजे थंय बापूय वस्ती करता पोती वस्ती करता पवित्र आत्मा वस्ती करता संवसारांत आसतना ते तुमकां कळीत जायना म्हाका
हांव बापाक वय बाप आसा सरकार पूत आसा सरकार पूण आत्म्या रुपार बापी आसा पुती आसा पवित्र आत्मा आसा आत्म्या रुपार देखून मागण्याचें घर कोड म्हजें मागण्याचें घर काळीज म्हजें मागण्याचें घर मन म्हजें मागण्याचें घर मागण्याचें घर कोड म्हजें मागण्याचें घर काळीज म्हजें मागण्याचें घर मन म्हजें मागण्याचें घर कूड म्हजी मंदिर देवाचें कुडीन म्हज्या बिडार देवाचें कूड म्हजी मंदिर देवाचें कुडीन म्हज्या बिडार देवाचें कुडीन म्हज्या राव सोम्या तूं सदांच पाव सोम्या कोड म्हजें जावन आसा मागण्याचें घर मागण्याचें घर कोड म्हजें मागण्याचें घर मन म्हजें मागण्याचें घर काळीज म्हजें मागण्याचें घर मागण्याचें घर कोड म्हजें मागण्याचें घर काळीज म्हजें मागण्याचें घर मन म्हजें मागण्याचें तें म्हज्या मनान ती ताजें हजारपण म्हज्या काळजान ती ताजें हजारपण म्हज्या कुडीन तें ताजें हजारपण म्हज्या दोळ्यांनी हांव ताका देखतां कानांनी हांव आयकतां तोंडान हांव ताची स्तुती करतां हातांनी ताजी कितें म्हणटा सेवा करतां पांयांनी ताचे सशीन धांवून येता देखून ताका सोदून खंय दोंगराक वचना जेरुजालेमाक वचना खंयच्याय पूण शेतांक हांव वचना आयकतना तुमकां लिदर न हालता तुमी त्या प्रमाणे ताका वळखा जाय आनी ताका आपणाय जाय ताजे कोडान तुमी हेच जाय म्हणल्यार कितें सांगचें तुमकां कित्याक देवाचें उतर सांगता बाप तुमचो मोग करता मात न्ही आमी दोगी येवन वाचूंक नाय तुमी वाचल्यार तुमी स्विकार करूंक ना गे नाका गे दोगांनी येवन तुमच्या सांगात रावचें हांव खाली उलोवच्या खातीर सांगचें न्ही बाबनी हें संवसारी लोकांक हें कळीत जायना हें प्रत्मीक सतां द स्पिरिच्युअल ट्रुथ्स न्ही पुर्व जावन आयिल्लें भक्तीपण दिस इज स्पिरिच्युअलिटी स्पिरीट एट वर्क पवित्र आत्मा आमचें तें काम करता न्ही सता मिस्तर गुट आमकां सर्गीच्या राजाचें सगळें तोगडापें करता देखून त्या पवित्र आत्म्याक तुवें जोडलाय तर मात तो पवित्र आत्मा तुका मागोवंक शिकयता देखून तो पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार कितें जातालें एका जोएलाच्या बुकांत अवस्वर 2 आनी अवस्वर 3 वळी 1 आनी 2 एका जोएल चॅप्टर 3 वर्स 1 and 2 कितें म्हणटा ह्या उपरांत सगळ्या मनशा कुळाचेर हांव म्हजो आत्मो घालतलो अयो हांव इंता आशेतां सगळ्या मनशा कुळाचेर तो आत्मो देवन येवन दी म्हणून आशेतां तुमचे पूत आनी तुमच्यो धुवो प्रवाद करतली ओय तुमी सकट प्रवाद करूंक शकतल्यात मागण्यो करूंक शकतल्यात स्तुती करूंक शकतल्यात आनी कितें करूंक शकतल्यात तुमचे जाणटे स्वप्न सपनेतले मात न्ही जाणटे आसले हांगा तिका म्हातारे आसले प्रायवंत आसले तांकां बरीं बरीं स्वप्नां पडटे आसले सर्गीच्या राजाची आनी तुमचे तरणाटे दर्शनां देखतले ह्या स तरणाट्यांक दर्शनांत पळयता कशें दानियेलाक दर्शनांत पळोवंक मेळ्ळें तशें ह्या तरणाट्यांक दर्शनां पळोवंक मेळ्ळीं तर वास मुखार साखरांचेर आनी साकरणीचे पर्यान त्या दिसांनी हांव म्हजो आत्मो कोणाक घालतलो. सोडीन आसा साखरांचेरी साखरणींचेरी देखून पवित्र आत्मा तुमकां हांगा येयल्यांक मात न्ही घरा आसलेल्यांक की सगळ्यांकी लाभास जाय मळबार आनी पृथ्वेर हांव कुणा दाखयतलो त्या दाळ मात्र विचित्र विविध खुणा तुम्ही पळयताल मळबार आकाशाचेर रगत आनी उजो आनी दुरांचे खांबे तेजा मागीर देवबिरांत उप जातले बांबेन ओ पवित्र आत्मा आमच्या थंय ना जाल्यार देवबिरांत ना काल हांगा विनवण्या वेळार म्हाका पवित्र आत्म्यान उगडापेक गेले जेन्ना म्हाका मनशाची बिरांत आसली म्हज्या वावरा सफोळ थानीक केलो म्हाका जल्मातना आसली बिरांत आवय बापाची देखून शिकतना आसली बिरांत शिक्षकाची देखून भियोन भियोन शिकलां मार्क्स मेळ्ळ्या दुसऱ्यांक मागीर सेमिनारींत आसतना बिरांत वडिलांची भियान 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 कशेंय म्हळ्यार सेमिनारींत रावलां फायदो हेरांक संस्थेनी हांव वावरलां बिरांत वडिलांची पदवीधरांची अधिकारांची वावरां सफळ तांकां पूण 2009 इसवेंत थकुडांकी लोटून देवाचेर बिरांत दवरून जियेलो त्या दिसांतून पुरा वावरां सफळ म्हाकात समजता चिंतून पळया वैकिनिकी म्हणून आमी आची ज्यांचे तांची बिरांत दवरन आमी कश्ट काडचे आनी कोणे कोणे खावचे तुमी आवय बापाय कश्ट करतात आनी मागीर भुरगीं ताजो वावरा सफळ तीं खातात पूण तुमी देव बिरांत दिसला तेदा तुमकां समजतलें तुमच्या भुरग्यां खातीर तुमी कांयच करून दवरनसो तुमी तांकां देवाची वळख दिनातल्यार तुमी कांय करून दवरलें तांकां तांच्या बऱ्याक पडना
त्यांच्या वायटा कितें पडटा ते तुमच्या आस्ती खातीर दुडवा खातीर तुमच्या बँक अकाउंटा खातीर या तांच्या नांवार कितें म्हणी जाता की ते सोदून येतले शिवाय तुमकां आसऱ्यान दवरतले तुमच्या मोगाक ते सोदून येवचे नात या तुमकां मोग दाखोवंक ती येवची ना असा बार जाणांक कळीत ना आतां फाटीवन मुखार वाचा हेच्या शुभवार्तून बापा हांकां तुवें म्हाका दिल्याय संवसाराच्या आरंभा दिस तुवें म्हजो मोग करन तुवें म्हाका दिल्ली ती महिमा तांणी देखच्याक हांव आसा थंय तांणी आसा जय एकताच्या हांव आसा थंय तांणी आसच्याक म्हजी एकच आशा कितें म्हाका कळीत जालां तें तुमकांय कळीत जायचें कितें म्हाका मेळना तें तुमकांय मेळाचें कितें हांवें जोडलां तें तुमी जोडीचें संवसार रितीन आत्मीक रितीन देखून फाटल्या दिसांनी तुमी आयकलां न्ही की हे भाऊ देवाचे उतर दिवचे भाऊ कितें मागतात म्हणून न्ही तांच्या खासगी मागण्या विशयान तांणी तुमचे म्हाका दवरूं नये आमचो एकलो भाव म्हज्या म्हाका दिल्ल्या वरवीं दोड्या मापान एलियाक दिल्ल्या वरवीं दोड्या मापान एलिशाक मेळ्ळें न्ही गे तशें फादर जेरीक मेळ्ळ्या की दोड्या मापान म्हाका मेळून वय मू बरें मागणें आनी एका भावान कितें मागलें पळय सांगलां ताच्या शिकोवणेंत कितें ताची आशा म्हणून देखीन ह्या खातीर मागा तें तुमी मागता जाल्यार आमी वाचलां हाच्या पयलें लुकास एवांजेलिस्ट वाचूं 11 आनी 13 लूक चॅप्टर 11 वर्स 13 आमी एक जाय जाल्यार पवित्र आत्म्याक आमी आपणायचे भाव म्हणून आयका कोटे जावन आसोनी तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात तर सर्गी स्वभाव आपणा लागीं मागतल्यांक कितल्या चड मापान पवित्र आत्मो दिना जाय पवित्र आत्मा मात खंय जेजू आसा थंयसर आमकां वन पावयता बा म्हणून पवित्र आत्मा मात आमकां जमेच्या एकवटांत हाडटा देखून तो आमी वच आपोस्तलाच्या कृत्यांत अवस्वर 2 आनी पळया अवस्वर 2 40 आनी 2 पवित्र आत्मा तांचे थंय आयिल्ल्या उपरांत ते कशे एकवटले का Acts chapter 2 verse 42 समेस्त धर्मदूतांची शिकोण पवित्र आत्मा तांकां जेजूस एकवटायलेल्या वेळार शिकोण आयकूंक ते ओट्ट जातले आयकोनच्यान भावपणाच्या एकतारा मात न्ही एकामेका भाव भयणी म्हूण ते लेखून एकठांय जातले उंडो मोडच्यान मात न्ही उंडो मोडून न्ही जेजूस त्याग साक्रिफीस ते उडास हाडटले आनी मागणे करच्या सांगता मागणे करतले पवित्र आत्म्यान तांकां एकवटायल्ला मात नाही त्यात आपोस्तलाच्या कृत्यांत वचून 1:14 मोरी थोड्यो स्त्रियो आनी थोडे शीस सांगाता म्हणून मागणे करतले म्हणटा देवाचें उतर ऐका Acts chapter 1 verse 14 आनी जेजूची माता मेळोन जेजूची माता मेळोन थोड्यो स्त्रियो मेळोन आनी जेजूचे भावी आनी थोडे जेजूचे भावय मेळोन तांचे सवे आसले तांचे सवय आसले अशें ते एका मनान एका मोणाचे जावन कळनासतना मागणे करीत आसले एका मोणाचे मात्र पेद्रू बंद आसतना आपोस्तलाच्या कृत्यां 12 आनी 5 कितें सांगता ऐका Acts chapter 12 verse 5 पेद्रू बंद आसलो पूण सोम्या एकवटलेलीं पवित्र आत्म्यान भरलेलीं कितें करतलें ऐका Acts 12 verse 5 पेद्रू अशे बंदेंत बंदोबस्तेर आसतना ताचे बसत पवित्र सभेचे मागणे कळनासतना देवा हुजी सोडत असले पळय न्ही देखून सोम्याचे एकवटांत आसलो कोणी भाव भयणी कश्टांत आसा जाल्यार पिड्यांत आसा जाल्यार ताजे खातीर हेर सोम्याच्या एकवटांत आसलेली मागता जाल्यार खंडी जावन ताका बरें जाता देखून वडोलजी सांगलें हांचे खातीर हांव मागतां तुवें दिल्ल्या खातीर हांव मागतां संवसारा खातीर हांव मागिना त्या मुखार येवन मागता वास नितीवन बापा संसार तुका वळखना पूण हांव तुका वळखता तुवें म्हाका पाठयलोय म्हूण हेय वळखल्यार देखून आज पयलें जायचें तें तांणी वळखपाचें म्हणून परचें शिकोवण्यान ताणें सांगलें न्ही तुमकां एफेस घरांत बरोवन अवस्वर 1 आनी 15 कितें 17 Ephesians chapter 1 verse 17 आमच्या सोमे जेजू ख्रिस्त असो देव महिमेचो बाप आपणाची तुमकां सारकी वळख मेळचे खातीर वळख मेळाचे भाव मेळ आज जायते देवाची वळख ना जेजू हेच खातीर म्हणटा ताका वळखाचे बापाक वळखाचे बापूय तेंचा आशेता ताणें धाडलेल्याक वळखाचे जॉन चॅप्टर 17 वर्स 3 कितें म्हणटा जॉन 17:3 ते सासनीक जिवीत हे तुका एकल्या खऱ्या देवाक आनी तुवें पाठयलेल्या जेजू ख्रिस्ताक वळखाचे आमच्या मालगड्याने तें शिकयलां उठा उठा प्राणिया सांडा सांडा वो संसार माया पाठ करून येया वळखा जेजूक ताका वळखोवया ताका जना जावया मोगताचो करूया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा देखून कितें वाचलें Ephesians 1:17 ताका वळख कोणच्या खातीर कितें आमच्या सोमे जेजू ख्रिस्त असो देव महिमेचो बाप आपणाची तुमकां सारकी वळख मेळचे खातीर
जाणवायेन भरता तो आणि आपले दर्शन दया करता तो पवित्र आत्मो तुमकां आत्मा मेळ्ळ्या दिवं मात आमकां जेजूची वळख जाता बापाची वळख जाता पवित्र आत्म्या विणे कोणाक असं जेजूची वळख जायना बापाची वळख जायना देखून जेजून म्हणून स्वता पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार तो तुमकां संपूर्ण स्वता वन पायतलो तो आपणेच की कांय उलोवचो ना आमी सांगलेंच तो उलयतलो आनी म्हाका तो महिमान दितलो आमी कितें उलयलां तेंच तुमच्या उडासा काडटलो हें सत भाव भयणी हें सत पवित्र आत्मा केवळ बापाक आनी पुताक महिमान दिता न्ही आनी कोणाकी न्ही खंयच्याय की सुकोनी दिना देखून आतां पाटयो निमाणी वळ वास म्हजे वयर 20 आनी 26 वळ म्हजे वयर तुका आसा तो मोग तांचे ते आसच्याक आनी हांवें तांचे सवे रावच्याक तुजें नांव हांवें तांकां कळीत वो केलां मोग जेजू आमी केल्ल्या वेळार वो मोग बापा आमी केल्ल्या वेळार पळया न्ही जेजू आमचे सवे बाप आमचे सवे आमी बापा सवे आमी जेजू सवे कशें एक कोट जोडटा पळया तुका आनी म्हाका बापा सवे पुता सवे एकवट असो तो मोग आनी वो मोग कोण रोमन्स चॅप्टर 5 वर्स 5 रोमाकारां पडल्या पत्रां वचो 5 आनी वळ 5 वो मोग कोण जावन आसा आयक पयलें पळ पवित्र आत्म्याचें आयक असलो बरोसो आमकां निराशी करिना करिना कित्याक आपले देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखार तो पवित्र आत्मा आमकां दिल्ल्या वेळारच देवान आपलो मोग आमच्या ताजो मोग काळजांनी पवित्र आत्म्या रुपार आमच्या काळजांनी ताणें वता दराळोतला पवित्र आत्मा आमच्या ते आयिल्ल्या वेळार ऑप्शन आमकां मोग उप जाता कोणाचेर कोणाचेर तुजो हांव मोग तुजो हांव मोग करता तुजो हांव मोग आतांनी सदां तुज्या पांया तळ्यार रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटीं सोरसोना तुज्या पांया तळ्यार रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो ओ पवित्र मग तुझ्या थंय आयिल्ल्या वेळार कितें सगळें जाता म्हटल्यान फाटल्या आनी 2 दिसांनी तुमकां जायतें आयको मेळटलें हाच्या दनपारच्या शिकोवणी तें आयको मेळटलें ऐका आज आमी आयकलें रोमाकारां पडल्या पत्रांत वचून 8 वळ 20 आनी 7 तावन 30 पर्यंत रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 26 to 30 तशें आमचे अस्कतकायेन आमकां आत्म्याचो आदार आसा तुमकां बॉळ मेळटलें म्हणल्यार बेश्टें न्ही घटाय मेळटली म्हणल्यार बेश्टें न्ही पवित्र आत्मा तुमचेर आयिल्ल्या वेळार तुमची अस्कत काय पयस सरतली आत्म्याची घटाय तुमकां मेळटली कित्याक कितें आनी कशें मागचें तें आमी नेणाव जाल्ल्या पयलें पवित्र आत्म्या देना नातल्या मागोवंकूच जायनातलें आतां कितलो वेळ मागल्यार वेळ पावना आमकां देखून आमी आतां तांकां सगळ्यांक जायतो लोक मागोवंक खुशी व्हरता देखून तुमचे मागणे लांब लांब करनाका ते म्हणून देखून 3 दीस कंट्रोल करून सगळ्यांक अवकाश करून दिलो कित्याक त्या वरवीं सकट मागोवंक शिकतात मात तुमच्या घरांनी तुमी मागीर जायतो वेळ तुमी मागयेत तुमच्या घराय तुमी 1 वर आसलें 2 वरां करा 2 वरां आसलें 3 वरां करा आनी मागोवन बसा मागीर पळया तुमकां सगळो दीस मागल्यार तुमकां पुरो आसना आनी उतरांनी उसारूंक जायना ते अत्मोस आमचे खातीर आपल्या हास्कार सुस्कारांनी विनंती कोण पळया न्ही करता. आमच्या हांगासर मागणी जातात बरोवन आनी कोणी मागतात गे उबे रावल्यार पुरो आनी चिंतून पयलेंत कळ्ळें म्हण कितें सांगचें म्हण चिंतून उबे रावल्यार मागीर तें तुमचें मागणें जायना तुमी सीदा उबे रावचें आनी न्ही सोम्याक उलो मारचो आनी पळया कशें मागणें जाता पळया आनी दोळ्यांची दिश्ट सरकार उबा राव म्हणटा दोळे धांपून गेल्या मागीर कितलो वेळ गेला आमी तुमकां कळना देखून थोडे दोळे धांपल्यार मागीर उठानात दोळे धांपून न्ही सरकाराक तुमची दिश्ट लावन मागा तेदा तुमकां तुमी मागतात बापा लागीं देखून आनी कितें करता आस्कार सुस्कारांनी तुमी हास्कार सुस्कारांनी विनंती करता आनी आमच्या अंतस्करणाचे गुट जाणा आसा तो देव आत्म्याची खुशी कितें आनी म्हूण पवित्र जाणा. आत्मा तुमचें तें आसा जाल्यार तुमी कितें देव खुशी व्हरता तेंच मागतात न्ही तुमी कितें खुशी व्हरतात तें पवित्र आत्मा तुमचें तें आसा जाल्यार देव कितें खुशी व्हरता ताच्या पुता वळखा जाय म्हणून सुवार्थ परगट जायचे म्हणून सगळ्यांक बावडताचें देणें मेळा जाय म्हणून महिमा बापा पुता पवित्र आत्म्याक जायचे म्हणून पवित्र आत्मा आमचें तें आसतना ना जाल्यार पवित्र आत्मा आमचें तें ना जाल्यार आमी संवसाराक मुखार दवरता संवसाराच्या कत्त रिलेशनशीप म्हणटा त्याच संबंधाक मुखार दवरता देखून जेजू हरेपुटी मागताना कितें मागलें ताणें ऐका साबार दाखले दिवेत पूण वेळ पावना लुकास वंजला वचो 10 आनी वळ 21 जेजू मागताना कशें मागतालो बापा सारका संवसाराच्या दुनिया
तेच घडये हा. जेजू पवित्र आत्म्यात पवित्र आत्म्या संतोषान बरोवन म्हणालो बाप्पा बाप्पा सर्ग संसाराच्या धनिया सर्ग आणि संसाराच्या दनिया जाणत्या आणि बुद्धवंतांत जाणत्या तावन बुद्धवंतांत तावन लिपोन दवरलेल्यो ह्यो संगती खंयच्यो संगती सर्गीच्या राजाच्यो संगती गुट सता मिस्तेर त्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडाप्यो केले ल्हानांक सत उगडापें केल्ल्या खातीर खातीर हांव तुका अर्गां दिता सत उगडापें जायचे बाबा हांव तुका अर्गां दिता सर्गाक दिश्ट लावन तो बापाक अर्गां दितलो देखून आज पवित्र आत्मा तुका तेंच करूंक लायता आतां पाटयेवन मुखार वास आणि आमच्या अंतस्करणाचे एकूट जाणा आसा तो देव आत्म्याची खुशी कितें म्हूण जाणा कित्याक आत्मो देवाचे खुशेक सरी जावन सारकें का आत्म तुमच्या खुशेक न्ही देवाच्या खुशेक सरी जावन देवाच्या काळशा लोकां खातीर देवा लागीं विनंती करता देवाच्या खुशेक सरी जावन तुमकां कितें गरज आसा तें पवित्र आत्मा मागता देवाक महिमान जावचे बरी पुताक महिमान जावचे बरी तो मागता देखून भाव म्हण हो पवित्र आत्मा पळय न्ही दानियेला तें आसलो हो पवित्र आत्मा दाविदा तें आसलो हो पवित्र आत्मा शिसांत पेंतेकोस्त परबे उपरांत तांचें तें आसलो वय मग ताचे उपरांत तांचें मागणें कशें जालें तांची सेवा कशी जाली संवसार खातीर मागलें तांणी जेजू पवित्र आत्म्यान बरलो संवसार खातीर मागता गे आपल्या शिसां खातीर मागतात आनी कितें जायचें म्हणून बापा आनी पुता सवय एक जायचे म्हणून आनी ती महिमा तांणी जोडीचे म्हणून देखून ह्या फळान तुज्या आनी म्हजें आमचें मागणें तेंच जावं दी संवसारांत आसतनाच आमी बापा सवय पुता सवय पवित्र आत्म्या सवय एकवट जोडूंक मात न्ही त्या पवित्र आत्म्या द्वारे तो संतोष शांती समाधान आपणावंक आनी त्या वरी एक गवळी एक हिंड जावन ह्या संवसारांत आसतनाच सर्गीच्या राजांत आसूंक देव तुका म्हाका आमकां ताका वळखल्यांक सत मानतल्या हर एकल्याक हें भाग फावो करून दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन Nico घेऊन आम्ही आया बापा कोण देता तुका भक्ती पोरास करतो बापा स्वीकार तो करे बापा उदार कोणी आम्ही काणे करपिता स्वीकार कर लाभय देणे सर्गेचा उदार कोणी आम्ही काणे करपिता स्वीकार कर लाभय देणे सर्गेचा गे बापा काणी तो गे बापा काणी तो घेऊन आम्ही आया बापा कोण देता तुका भक्ती पोणास करतो बापा स्वीकार तो करे बापा म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानतात जावं तुमी मागात मी तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या अपराध आणि महिमेक आमच्या पयसपेक्षा देवाक सुरेस्पोस घालून दियो सर्गीच्या भोव मोगाळ बापा खरेंच तुज्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाद्वारे तुवें आज आमकां मागोवंक शिकयलाय मादने ते सर्गीच्या राज संवसारांत आसतनाच आमी जोडून बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसूंक तुवें आमकां वाट दाखयलाय देखून तुज्या उतरांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक आनी कितें तुका मानता तेंच करूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणें आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सवय आसूं तुमची सवय आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतले उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वैश्वी करो फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदरान ससनाच्या देवा सर्वकाळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुखाच्या पुतावरी आमकां देन वासूंक फावो हो खंय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारक करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यावर ओंकार म्हणजे उदान ताणें कूड घेतल्यान तो मोहन हिस्सालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें अशें ताणें तुजी खुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झडून घेतली देखून देवदूतान समेत भक्तां सांगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन एका स्थळान आमी गायता
दरबाराचो सर्वेस पोतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान ओ संगीत तुका जय ओ संगीत तुका जय ओ संगीत तुका जय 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 ओ संगीत तुका जय सर्वेस पोरांचे नावे एका ताका जय ओ संगीत तुका जय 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 ओ संगीत तुका जय बापा करोस तुम पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या समेन जुगुस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशीन कश्ट मरान सोसूंक पेच्या दिन ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शुसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ती म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी यांतलें पियात म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचे रगत पातकाच्या मोक्षाने मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत ते वारो वतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात बावडता सगट परगत Jesus जीवन झाला Jesus बापा जेच्या मोरना आसन ताजे पुनः जिवंतपणास आमी भक्तीपूर्ण उडास करता हांव जिविता सोंडी सडवंची कास तुका आमी समर्पिता हांव तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडां रगत सवतेला आमी समेस्त तांकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पराक केप्री तुमचे विस्तारलेले तुजे पयस बेस म्हणजे देव परजेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्तास आमी सोडवून ना वळखल्या बावडता सोय आमचो बावट गट कर तीर कर त्याच एकवटान आमी जी शंकर त्याचो उजवाडान आमी सला शंकर त्या सदैविक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवनपणाचो बरो सोदून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं खाकळूत कर तांकां तुजे इश्ट गती मेल्ल्या समेस्तां तुजें ते परजळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता आमकां आमरे देवाच्या संगती बघेन धर्मदूतान सर्व कळें तुका मानवल्यान त्या सगळ्यां भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकांय म्हणटो दी तांच्या संगता तुजी माय गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पाद्वेदाळ बाप सर्वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सोम्या सडुंदरची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणी आमचे बापा तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज जावं तुझी खुशी स्वर्गात जाता तुझी संसारात जाता आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां आणि आमचे चुकलेल्या मोक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां वायट पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नातार मोरणांतले स ताच्या खोटापणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले फातकांतले संवसारीक रेसकाच्या आशांतले मारेकार केसे पिडेशिड्यांतले स ताच्या काळोखांतले स रितीच्या आपपायांतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोसणीकाय कुशालकाय तशेंच लानविकाय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे भरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकूल तीन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय सुमी आज क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पतकांचेर न्ही पूण तुजे पयसुबेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजे देश घाल तुजे खुशा परमे तिका आनी आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजे थंय रस वर्सलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां
देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकुळ कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकुळ कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. तुम्ही जेजू क्रिस्ता तुझी कुडान रगत आमी सेव करता ती आमच्या जट्ट्यानी क्या साडीन जांपून तुझ्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक बल्याक वखात तें जावं. पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आनी आम्हा सर्वांचे पाप काडटा ते ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. क्रिस्तची कूड आणि रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू. Gesù mosso somide con tanta santa. Gesù mosso dali modam sacra santa. Gesù mosso somide con tanta santa. Gesù mosso dali modam sacra santa. Gesù mosso somide. Gesù mosso dali. Jesus mosso dali modam sacra santa. Gesù mosso somi, Gesù mosso dali, Jesus mosso demono sagrada. Gesù makaraslo, tacha sarkaso, makatane kelo, tacha mogaso, samcha gaveseva, tacha razaso, tacha havemo, mucha pedazo. Gesù makaraslo, tacha sarkaso, makatane kelo, tacha mogaso, samcha gaveseva, tacha razaso, tacha havemo, mucha pedazo. Gesù mosso golide con patlam kanta. Gesù mosso guru gun gore shikha. Gesù mosso golide con patlam kanta. Gesù mosso guru gun gore shikha. Gesù mosso golide, Gesù moje sauri. Jesus mosso rakro mono daira santa. Gesù mosso golide, Gesù moje sauri. Jesus mosso rakro mono daira santa. Gesù makaraslo, tacha sarkaso, makatane kelo, tacha mogaso, samcha gaveseva, tacha razaso, karcha havemo, moja pedazo. Gesù makaraslo, tacha sarkaso, makatane kelo, tacha mogaso, samcha gaveseva, tacha razaso, karcha havemo, moja pedazo. Gesù mosso usvate con daira santa. Gesù mosso scevo con santa sposta. Gesù mosso usvate con daira santa. Gesù mosso scevo con santa sposta. Gesù mosso usvate, Gesù mosso ada, Jesus mosso ichi mono pangerauta. Gesù mosso usvate, Gesù mosso ada, Jesus mosso ichi mono pangerauta. Gesù makaraslo, tacha sarkaso, makatane kelo, tacha mogaso, samcha gaveseva, tacha razaso, tacha havemo, moja pedazo. प्रार्थूया. बापा वर्तो संतोष आज आमकां खरेंच तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां एकवट येयला तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. त्या सथा वरवीं आज आमी सुटका जोडल्या मातणी उजवाडाक आमी आयल्या. बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आमी जियेता. तसो करो मोग दैवीक मोग तुवें आमचे सवय वांटून घेतलाय. ह्या वरीं तुवें आमकां जिवीत जोड दिलां तें बरोवन तुमच्या मापान त्या हेरांनी जोडचे खातीर ह्या सताक साक्ष जावंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणें करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वे स्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवय आसो. सर्वोत वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचे
आमच्या कुटुंबात असल्या हॉड एकल्याचेर सेवा करतल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयणांचेर हांगासर येवन देवाचे उतर आयकून जेजू कॉल केल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपला आशीर्वाद घाल्लो वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार